तुम्ही बरी मॅरिगो राउंड करून मागीर घेतला तो पण आज मुद्दम तुमकां हांव मेळयतलें म्हाजे एक सबस्क्रायबर कम व्ह्यूवर फ्रॉम UK. काल तिचे चलयेचें जालें, आयज तिचे स्मूथनिंग पर्मनंट स्ट्रेटनिंग आसा. सो आमची प्रोसेस चालू आसा. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो फ्रेंड्स, आयज आमी दीसभर सलूनान आसतली. सलूनान आयज आमकां 2 स्मूथनिंग आसा, आयज आनी फाल्यां एक्चुअली, बट बुकींग आसा. आनी मेन म्हटल्यार आमची क्लायंट व्हेरी इम्पॉर्टंट तें सांगपाचें आसा म्हणून हांव शूट करता. नाजाल्यार सगळ्यांचें आमी शूट करपाक वचना. तिजे बद्दल डिटेल तुमकां फुडें कळटलें, बट सद्या आमी स्टार्ट करता स्मूथनिंग आनी तुमकां दिसतलें क्लायंट कोण आसा, खंयची, कितें तें सगळें तुमकां फुडें कळटलें. सो स्टे ट्यून. तुम्ही कशे आसा? तुम्ही कशे आसा? चिंता खरें स्कुलाक खरें बॉम्ब घालपाचें काय वेळ सामको दादा कधी धाडात तो मावी आनी ट्युशनार का ट्युशन 5:30 अरे आनी जालो दिसता. आनी माकोर कशी येयल्ले आसतली न्ही रे. तुम्ही बरी मॅरिगो राउंड करून मागीर घेतला तो. व्हेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. आणि फ्रेंड्स, आयज सकाळचे हांव सलूनान आसा. आयज बुकींग ना आमकां, आयज आनी काली नासली, बट सलूनान अपॉयंटमेंट आसली. आनी हांवें ब्लॉग स्टार्ट केलो सलूनान. कित्याक मेन रिजन म्हटल्यार की हरशीं सलूनान ब्लॉग चडशे स्टार्ट करना, बुकिंगेक वयता तेन्नाच दाखयता. बट आयज मुद्दम तुमकां हांव मेळयतलें म्हाजे एक सबस्क्रायबर कम व्ह्यूवर फ्रॉम UK. आनी म्हाका एक थोडे दीस पयलीं कॉल करून तिणें अपॉयंटमेंट घेतलेलो. तिका पर्मनंट स्ट्रेटनिंग जाय आसलें फॉर हर आनी तिजे चलयेक. सो ती जावन आसा मॅम मारिया कॉस्ता एलियस आर्कांजा. तिका सगळी आर्कांजा म्हणून वळखता. आनी तिजी चली समायरा. सो दोगांकूय पर्मनंट स्ट्रेटनिंग जाय आसलें. आनी काल येयले, चलयेक काल अपॉयंटमेंट दिली. सो ती दोगांय येयली. आनी इतली सामकी म्हळ्यार म्हाका सदां पळयता विडियोचेर आनी सदांचीच कशी सारकी इतली मेळपाक सारकी एक्सायटेड आसली. तशें इवन म्हाज्या भुरग्यांक मेळ्ळी, म्हाकाय खूब बरें दिसलें. पूण काल आमी कांय शूट करूंक ना, कित्याक म्हाकाय खबर नासलें. ती आक्षी रावता सद्या. सो आक्षीची म्हटल्यार म्हाका दिसलें आमचीच अशें आक्षीचें हा दिसता. आनी सगळ्यांचें हांव शूट घेयना आनी पार्लरान तर घेयना, कित्याक मातशें प्रायवसी जाय आसता न्हू. ओन्ली स्मूथनिंग बी केल्यार, हेअर केल्यार फाटल्यान दाखयता. बट आतां तिका विचारलें आनी फाल्यां ब्लॉग शूट करया. सो ताका तिजें परमिशन घेवन आमी ब्लॉग शूट करता आयज. आनी मागीर सगळें जातकूर तुमकांय मेळयतलें. आनी काल तिचे चलयेचें जालें, आयज तिचे स्मूथनिंग पर्मनंट स्ट्रेटनिंग आसा. सो आमची प्रोसेस चालू आसा. आमी स्टार्ट करून अर्दे वर जाले. सद्या पुजा आयनिंग करता. सो तो प्रोसिजर खूब व्हडलो आसता. एक 5 to 6 hours लागता ताका. 2-3 फावटी वॉश आसता, ब्लो ड्राय, आयनिंग, क्रीम एप्लिकेशन, हे सगळे स्टेप बाय स्टेप तुमकां एकदा व्हिडियोन म्हाज्या दिसला आसतलें. सो ती टील इवनिंग आसतली. काली आमी फूल डे असोच कामय जालें आनी बरें उलोवन टायम बरो जालो, फूल डे बरो गेलो.
आनी आयजूय वी आर होपींग फॉर दॅट बरे भशेन जातले. सो मागीर सगळें जालें म्हणटकीर तुमकां हांव तांकां मेळयतलें. स्टे ट्यून. सगळें सारकें जालें, स्मूथनिंग बीन जालें आनी जालें अशें की आयज कितें तरी फाटल्या हॉलान फंक्शन आसा. सो इवनिंग हांवें थोडी कस्टमर्स भितर सरली फॉर हेअर स्टायल्स. ताका लागून न्हू स्मूथनिंग आमचें कंप्लीट जायत येयल्लें. मागीर तें फिनिशींग पुजान आनी अपॉर्णान मेळून केलें. लास्ट कितें उरलां तें लास्ट आयनिंग बीन तितलें म्हणल्यार हांव हेअरस्टायलीक उरलें. सो हेअरस्टायल करता सगळीं जाणां क्लायंट ती क्लियर जाता म्हणल्यार तांकां वेळ जातालो म्हणून ती गेली आनी हांव लास्ट पार्ट तांकां घेवपाक पावूना, तांकां मेळोवपाकूय पावूना. मागीर तुमकां सांगता स्टार्टींग पार्टान तुमकां ती दिसल्या आसतली जी मेन आमची क्लायंट आसली मारिया आर्कांजा म्हणटा पळय ती, तिजी चलयेचें हांव सारकें तुमकां मेळोवंक शकूंक ना. पूण फुडें तेजें एक फंक्शन आसा तेन्ना हांवें बारीकसो मेकअप बी केला. सो तुमकां आतां दाखयता. ताका इल्लेशें म्हणल्यार नो मेकअप लूक असो जाय आसलो. ताका लागून लायट मेकअप केलो आनी हेअर तर स्मूथनिंग केल्लेच असले. ते हांवें कितें केलें जस्ट आयन मारून ते परत स्ट्रेट केले. एक्चुअली ती परत थर्ड डे वॉशाक येतली आसली पळय तेन्ना तांकां मेळयतले आसले. पूण तेन्नाय ती येयली जेन्ना हांव नाशिल्लें. सो पुजान तेंचे वॉश बीन करून दिले तेन्ना ते शूट करपाक पावना. एनीवेज फर्स्ट पार्टान तुमकां ती मम्मी दिसल्या तिजी आनी आतां तिजे चली समायरा ते दिसतले. तेजो लूक पळया. सो हीज ती क्लायंट तांकां खूब ग्रेटफूल आसा, थँक्यू म्हणटा. पळयात तर. सो फ्रेंड्स ते सगळें तुमी पळयलें स्मूथनिंगाचो व्हिडिओ. आनी अशें म्हणलेलें की आयज आमकां सलोनानूच काम आसा. एक्चुली सलोनानूच आसली बट नेक्स्ट डे म्हाका होली कम्युनियन मेकअप आसलो एक धाकट्या बायचो बेबी शनेल. सो तो आमी हितून एड केलो आनी हांव गेल्लें सालसेत म्हळ्यार डीप मारगांव सायड म्हळ्यार कुर्तोरीम सायड. तेजे मम्मीक केलो, तेजे भयणीक केलो आनी तेका. सो तेंचे हांवें एड करूं ना कित्याक तांकां नाका आसलें ते शेअर केले. ओन्ली बेबीचो करून हाडपाक. सो हें क्यूट बेबी शनेल तेजे होली कम्युनियन आसलो कुम्याव. सो ताका हेअरस्टायल आनी मेकअप म्हळ्यार असो व्हडलो न्हू कित्याक भुरग्यांक चड करना. खूब यंग स्कीन आसा. जस्ट पावडर ब्लशर आय मेकअप मातसो अशें भुरग्यांक आवडा न्हू कितें करया. सो तितलें केलें आनी तेजे हेअर केले. सो तेजोय तुमी लूक पळयात आनी तुमकां व्हिडिओ जर आवडला जाल्यार लायक करा.